आयच्या फोरम इन्स्टॉल करून इनॉग्रल फंक्शनाक आमी सगळे हांगा जमलेले आसा. फाटल्या दिसांनी म्हाका रिक्वेस्ट केलेले की फुटबॉल मोगी पंचायतीन की हांगा फोरम फोकस घालचे, फ्लडलायट्स घालच्यो म्हणून, जे करून आतां अवीन सांगला तशें ह्या सगळ्या वाठारांत भरपूर फुटबॉल मोगी आसा आनी ताका लागून सांज जाली काय हांगा खेळपाक मेळना आशिल्लें. सो ताका लागून हांगा रातची फ्लडलायट मेळची आनी सगळ्यांक आनीक खेळपाक मेळटले, एक्स्ट्रा आवर्स खेळपाक मेळचे. सेकंड, कोण इवनिंग वॉक्स करता तांकां वॉकिंग करपाक मेळचे. कोण भुरगे आसा ते स्कुलांच्यान येवन ट्युशनाक वचून येवन तांकां हांगा प्रॅक्टीस करपाक मेळची, जे करून तांचो सुद्दां फुडार फुटबॉलान तेंच्यांनी नांव करचें. ह्या दृश्टिकोनान आमी ही लायटी घातलेल्यो आसा. आनी एज सरपंच सेड, आय एम हॅपी की तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केले आनी हे बेगींतल्या बेगीन म्हाका तांकां काम करून दिवपाक मेळ्ळें म्हणून GDDच्या मार्फत हे आमी हांगा 3 पोल घातलेले आसा आनी एक एडिशनल तेंच्यांनी मागला पोल. हय, बेगींतल्या बेगीन पोल हांव तांकां घालून दिता. गोईंग बॅक टू रोड्स, आमी मॅक्सिमम रोड्स आमी हांगा हॉट मिक्सिंग केल्या आनी चडशे इंटरनल रोड्स आसा हे वायडनींग घेतलेले आसा. तेका सायडीन वॉल काडून म्हणजे कांय त्रास जायनासतना बऱ्या तरेन ट्रॅफिक सुटचें हेजी खात्री घेवन मॅक्सिमम आमी रोडाचें काम हांगा सुरवात केलेलें आसा. फुडल्या म्हाका दिसता 1 म्हयन्या भितर हांगच्यान सालिगांव कनेक्ट जाता ते रोड, शेतांच्यान वता ते सगळे रोड आसा, हे सगळे कंप्लीट जातले. पंचायत घर प्लिंथ लेवलाच्या लागीं पावलेले आसा. हांवें तांकां अश्युअर केल्लें की हांव म्हाज्या टर्मान तांकां पंचायत घर बांदून दिता म्हणून, कित्याक सगळ्या लोकांची मागणी आशिल्ली. कितलेक वर्सां जाली ही तेंचो डिमांड जो आसा पेंडींग आशिल्लो. पूण विथ द हेल्प कंटिन्युअस फॉलोअप्स फ्रॉम द पंचायत आनी विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हे पंचायत घरूय आमी सुरवात केलेलें आसा. प्लिंथ लेवलाचेर म्हाज्या दिसपान फुडल्या 3 ते 4 म्हयन्या भितर हे कंप्लीट जावन लोकार्पण करून लोकांक हेजी सेवा मेळटली. पंचायतीक बऱ्या तरेन काम करपाक मेळटलें. पंचायतीन बरें एनवायरमेंट, वर्किंग एनवायरमेंट बरें जातलें. सो ह्या दृश्टिकोनान आमी सगळे एकठांय जावन काम करता. फुडें वता आसतना अवीन आतां सांगलें की रस्ते थोडे उरल्या ते आमगे कंप्लीट करतलेच म्हणून. पण एडिशनली आनी एक तुमी म्हाका डिमांड केल्लो, हांव तुमकां उगडास करून दिता की क्रिमिटोरियम सांगोळड्याचें तशेंच कितलेक वर्सां जाले हें पेंडींग आशिल्लें. आयज हांव अनावन्स करता की आमी मंडे और ट्युजडे इवनिंग आमी ह्या क्रिमिटोरियमाचे आमी जवळ जवळ 35 लाख सँक्शन केल्या. वर्क ऑर्डर आमकां हातान मेळिल्ली आसा आनी तेजें आमी उक्तावण करून तें काम आमी सुरवात करुया. सो सांगला तशें आमी जे आमी इलेक्शनाच्या टायमार अश्युरन्स लोकांक दिलेलें आसा हे अश्युरन्स आमी पुरे केल्या. कितें अश्युअर करूंक ना तेज्या भायर सुद्दां वचून आमी एक आमी काम कंप्लीट केल्लें आसा. पूण हें करता आसतना हांव सदांच म्हणटा की टीम वर्क इम्पॉर्टंट आनी ताका लागून पंचायत मेंबर म्हणून, सरपंच म्हणून, हांव म्हणून, आमचे जिल्हा पंचायत एक्स संदीप भाई आनी आतां आमची नॉर्थ गोवा अध्यक्षा रेश्मा बांदोडकर हे सगळे युनायटेडली आमी काम करता. आनी ऑफकोर्स हांव सदांच सांगूंक विसरनासतना की लोकांचो आशिर्वाद आमकां इम्पॉर्टंट. हांव देव बरें करूं म्हणटा की जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक सुद्दां आमकां सांगोळडा गांवांत भरपूर तांच्यांनी आशिर्वाद दिला आनी त्याच नेटान आमी तेंची ही सगळीं कामां आसूं, हे फोरम फोकस आसूं, पंचायत आसूं, रोड्स आसूं, जावं आमचें क्रिमिटोरियम आसूं, हे आमी सगळीं कामां घेतलेलीं आसा. आनी एकदां म्हाका खुशी भोगता की अनावन्स करपाक की ट्युजडे इवनिंग 4 to 4:30 आमी हेजें इनॉग्रेशन करुया, फावंडेशन स्टोन घालुया आनी बेगींतल्या बेगीन आमी एक काम कंप्लीट करून तेजें इनॉग्रेशन करुया. फक्त सांगता आसतना की केन्ना केन्ना तुमी प्रेसान 1-2 दीस पयला आसतले की थोडे लोक आसात तांच्या दोळ्याचेर चादर ओडलेली आसा. तांकां डेव्हलपमेंट कितलेंय केलें तरी तांकां दिसना. सो हांव तांकां एक सगळे म्हणजे व्हिडिओ काडून आनी विथ फोटोग्राफ्स प्रॉपरली ज्या गांवांत कितें डेव्हलपमेंट जाला तें तांकां दाखयता, जे करून तेंच्या दोळ्या साय जी आसा आनी चादर जी आसा ही सायडीन सरतली आनी तांकां कळून येतलें की डेव्हलपमेंट कशें आसा. आनी खरेंच हांव प्राउडली सांगता की हांव आसूं, म्हाजो जिल्हा पंचायत मेंबर आसूं, म्हाजे सरपंच आसूं, म्हाजे पंचायती आसूं, डेडिकेटेडली लोकांक लागून काम करता, लोकांच्या बऱ्याक लागून काम करता, लोकांच्या डेव्हलपमेंटाक लागून काम करता आनी सगळे युनायटेडली आमी काम करता. सो म्हाका हांव सांगपाक आनी एकदां सांगला तशें खुशी भोगता की आमी हें बेगींतल्या बेगीन फावंडेशन स्टोन घालून क्रिमिटोरियम हेंय कंप्लीट करुया आनी सांगोळडा विलेज डेव्हलपमेंटाच्या रस्त्यार आनी ह्युमन डेव्हलपमेंटाच्या रस्त्यार सगळ्याकून फुडें व्हरुया. देव बरें करूं. आमचे फुटबॉल जे मोगी आहा न्हू त्यांचो एक खूब डिमांड आसलो की आमकां एक लायट घालची पडटा म्हणून. जेन्ना केदारान इनिशिएटीव घेतले, GDC घेतना हातान घेतली तेन्ना इमिजिएट एकाच उतरान आमकां पास करून आमकां आयज लायटीचें इनॉग्रेशन केलें. आनी कित्याक आमचे चडशे लोक जे आमचे गिरी आनी सांगोळडा हे चडशे लोक कामाक वयतात आनी सांजेच्या 6 म्हणसर काळोख जाता. त्या खातीर आमचे भुरगे खंयसर अशे भोंवच्या पेक्षा
ही लायटीन आमकां 1-2 वरां आमच्या भुरग्यांक खेळपाक मेळटली. हांव आमदाराचे वतीन खूब देव बरें करूं म्हणटा, कितें तेणी इनिशिएटीव घेवन ही आमच्यो लायटी घातल्यो म्हणून. तशेंच आमचे जे सांगोळडान आमकां ज्यो गरजो आसल्यो खऱ्यो जाय आसल्यो, आमचे पंचायत घर ते आमचे आमदारान पास करून आमचे अंडर कन्स्ट्रक्शन आतां चालू आहा. तशेंच आमचे रोड जे शेतांनी लोकांक वचोंक मेळनासले, जे लोक वॉकिंगाक येताले तांकां वचोंक मेळनासले, ते काम चालू आहा. हे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळयत जाल्यार आमचे सांगोळडा जावन फूल कॉन्स्टिट्युएन्सी इतलें काम बरें चलता आमदाराच्या आशिर्वादान. आनी आमकां ज्यो वस्तू जाय तितले आमदारान दिल्ल्यो आसा आनी थोडे भाग जे आमचे क्रिमिटेरियम आहा त्याचेय काम ऑलरेडी पास जाल्लें आसा. आमकां आमी जे कितले रेजोल्युशनाक घेवन दिल्ले आमदारा कडेन मांडलेले तितले आमचे 90% आमचे काम ह्या टर्मान आमचे काबार जाल्ले आसा. फक्त आमदारा कडेन आमी रिक्वेस्ट केला, आमकां ज्यो सराउंडिंग जे बोल भायर वयता नेट ते आमकां तेणी पास करून हाडून आमकां घालून दिता बेगीतल्या बेगीन म्हणटा. हांव थँक्यू म्हणटा सगळ्याच्या लोकांच्या प्लेयरांच्या हेंच्या लोकांच्या मदेन आमदाराचे आमचे तशेंच आमचे सगळी पंचायत आमदाराच्या फाटल्यान आसा. इनॉग्रेट खंयसर वयता जाल्यार खंयसर डेव्हलपमेंट करता त्याच्या आमकां कसलेच आड ना. आमी सदांच आमदाराच्या फाटल्यान आसतले. देव बरें करूं. आयज आमी हांगा जमल्यात फॉर द इनॉग्रेशन ऑफ द फोर लॅम्प्स, लायटिंग ऑफ द फोर लॅम्प्स. सो आमी भुरगे येतात, एज अविनाश सेड, भुरगे येतात ऑफिसान लेट येतात, गांवकान आमकां तांकां खेळोंक मेळना. सो तेंच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केले की टू लायट अप द प्लेस. सो आमी मांडलेले हे फेरा कडेन अँड एज ऑलवेज व्हेरी प्लिजिंगली ही एग्री टू डू इट अँड विदीन अ फ्यू डेज आमचे काम जाले अँड टुडे वी आर हियर फॉर द इनॉग्रेशन. तशेंच आमचे रस्त्याचे काम, हॉट मिक्सिंग आमचे वड्डे हाफ द रोड्स जाल्या, हाफ द रोड्स आमचे उरल्या अँड सर हॅज प्रॉमिस्ड अस टू डू इट एज सून एज पॉसिबल. अँड ऑल्सो द पंचायत घर आमची ऑलमोस्ट इट्स इन अंडर कन्स्ट्रक्शन. सो आय एम व्हेरी हॅपी टू से दॅट सर इतले डेव्हलपमेंट करता ते ह्या आदी आमच्या म्हाका दिसता गांवान आमकां केन्नाच जावंक नासलें. अँड वी एश्युअर यू सर दॅट वी वील ऑलवेज बी वीथ यू हेन्स फॉर ऑल्सो.